मनीषा पेरेरा आनी ताचे सांग मिलाक सायबिणीक फुडें घालून ताचो धाकटुलो वावर जो ताणें 8वे स्तोरेन मांडून तुमच्या मुखार दवरला. सोजमोता हो ताचो वावर तुमी मानून घेतल्यात म्हणून आनी सुरू कोत्ता पालवल्लो दिवो दिवो दिवो. फुलां आसतना बाग सोबना, भुरग्या विरेक कुटुंब खुशाल आसना. भुरगें जल्मताच आवय बापूय सपनां येतात. थोडी शाती पावतात जाल्यार कांय सुकण्या पोरी उडोवन वेतात. जिवीत आनी मरण हे दोन खीण विकते घेवन जावचे ना, हाडून कितलेय रीण. तर आतां पळोवया घरचो दिवा पालवतोच जाल्ले घरचे परिस्थितीचेर. म्हजी धूव सोंपली. बाय, तुजो उगडास म्हाका दीस रात सतायता. तुज्या उगडासान म्हाका पिशे कशें लायला बाय. 9 म्हयने तुका हांवें म्हज्या कुसव्यान सांबाळलें, पूण सगळें निर्फळ जालें बाय. म्हजे तुवें तुका हांव आतां खंय म्हणून सोदूं, खंय म्हणून तूं म्हाका मेळटलें. आवय आपल्याक विसरून भुरग्याक जल्माक हाडटा, पूण तीच भुरगीं संवसाराक भुलोवन आपल्या आवयच्या दोळ्यान दुखां गळयतात. बाय, तू कितले अपुरबायेची. देखीक एक बोडी मारल्यार तू रडटाले. बाबा, तू म्हजोच मोग करिना अशें तू म्हणटाली. बापूय घराचो खांबो अशें आमी आयकलां. बापायक कुटुंबाचो जायतो मोग आसता, पूण हो तो दाखोड करूंक शकना. देखीक सांगल्यार भुरग्यांक दिसता आपलो बापूय बरो न्हय, पूण इश्टाचो बापूय बरो. भयणी म्हजी सुण्या माजरा भाशे आमी झगडटाली, त्याच वेळार विसोदताली, रोखडीच आसोन खेळटाली. आयज घरांत आमच्या सगळेंच आसा, सांगात फकत तूंच ना. दर्याक सुकती बोरती तशीच घराब्यान वयर सकल जाताच. राग आसता थंयच मोग आसता. आपले गुण विश्वासान सांगताले, आमी दुखी दिसल्यार रोखडेच हांसयताले. कपडे तुका हाडल्यार आमकां खूब दुखताले. समजून तुका आमी कित्याक विसरली. भयणा मदें किजील आसताच, पूण तांच्या काळजान जायतो मोग भरलेलो आसता. तांचे मदें कितलोय झगडो जाल्यार उपकारता, पूण भायलो मनीस तांकां पडलेलो उपकारो ना. तांचे मोटलो मोग सांगूंक उतरां चुणी पडटली. रातीच्यो राती आमी झगडटाली. गरजेक तूं आमच्या धांवून पावताले. रोगताचे नाते हे आमचे कशे म्हूण कातरले. घरच्यांचो मोग कोणाक सोर करूंक जायना. अदीक करून ल्हान आसतना हॉलिडे काबार जातोच घरा वेता तेन्ना तोंडां बावलेली पळोवंक जायना. बाबा, खंय तूं गेलें? वायट बरे वेळार तूं म्हाका सदांच सांगात दितालें. कितली जोगडी जाल्यार तूं ओगीच रावन सोंसतालें. फुलां सारको संवसार जावन सदांच तुजें मागणें आसलें. बी किल्लोन झाड जातोच अकस्मात कोणें कित्याक कातरलें. मोगान पडटोच लागलोले पिशे सांगूंक जायना. जिवितांतल्यो वायट बऱ्यो घडण्यो नियाळून दुखां सावरनात. काळजाक बसलेलो दोपको सोसूंक जायना. मोग्याक आपलो मोगी फुड्यांत आसतना वाल उरपाचो गमना. बऱ्या गुणाचे, हांसत्या मुका मोळाचे, कोणाक सोर जाय नासले. फूल तूं भांगाराचे, खंय तूं मेळटोले. गोड उतरां तिच्या शेजाऱ्याची आयकूंक कान केले बेरे, पूण आतां मात आशेला आयकूंक ताचे फकत एकूच उतर. सांजेच्या वेळार आमी सांगातान खेळटाली.
पांय म्हजो जखमी जाल्यार दोळ्यार तुज्या दुकां येतालीं. गावो जाल्ल्या पावलां वाट नवी भेटली. मोर्या देखीन वाडयले. इश्टा वांगडा पळोवन पिड्ड्यार जालें. बरें कोतल्याक म्हाकाणूक विसरना अशें हांवें केन्नाय चिंतलेलें. मेल्ल्या मनशाचें उणेपण भोगून लागशिल्ली ताची नातीं दीस रात जातात पुकार. रोगताच्या फोर्सार तोंड्या पिरायेच्या नेणारपणार कोण मूच एक भुलून जाल्यार आपलें एकसूरपण अनुभवून आपलो जीव होगडायतात आनी आमची काळजां चुरचुरतात. दिवो पालवतोच सोर भोंवती काळोख पसरता. खवळो वेता पूण काळजाक पडलोलो घावो खंयच्याय वखदान पेखना. दिवो पालवतोच कोणाच्यान पेटोवंक जायना, पूण कुडींतलो निमणो स्वास वेतोच कोणाच्यान परतून हाडून दिवंक जायना.